एवरीवन इज आस्किंग दीस क्वेश्चन टू यू अँड युअर गव्हर्मेंट की फाटल्या 13 वर्सांनी हे गजाली जेन्ना घडटाल्यो आनी जेन्ना भारतीय जनता पार्टी विथ डिफरन्स म्हणून आपूण हें केलो, लोकांनी तुमचेर विश्वास दवरलो, त्या विश्वासाक तुमी पात्र ठरोना जेन्ना ही गजाल जाली तेन्ना कळ्ळें की खुबश्यो गजाली तुमच्या लोकांक खबर आशिल्ल्यो पूण त्यांनी एक्शनूच घेवना. दीस ऑल्सो एक्सपोज की निदर युअर गव्हर्मेंट हॅज अ कंट्रोल ऑन द एंटायर अफेअर नॉर पार्टी हॅज अ कंट्रोल ऑन द अफेअर. वेदर यू एडमीट ऑर डोंट एडमीट, द फॅक्ट रिमेन्स की कोस्टल बेल्टान ज्यो भोगाच्यो गजाली चलता थंय नासताली ती रशियन हू वॉज नॉट इवन हॅविंग अ वॅलीड बिझनेस विजा टू परफॉर्म देर पासून ज्यो बाकीच्यो ड्रग्स आसूं, प्रॉस्टिट्युशन आसूं, ह्यो ज्यो गजाली चलता इन द नेम ऑफ टुरिजम, भाजपाक सोबना अशें दिसना. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. हालींच आमी पळयलें आरपोरा नायट क्लब ट्रेजेडी जाली आनी तातूंत 25 जाणांक मरण आयलें आनी ताजे उपरांत ज्यो घडणुको जाल्यो तातूंत एक गजाल स्पश्ट जाल्ली आसा की आमच्या कोस्टल बेल्टान एवरीथींग इज नॉट वेल, इनफॅक्ट नथींग इज वेल अशें दिसपाक लागिल्लें आसा. आतां ह्या विशयाचेर आनी जिल्ला पंचायतीची निवडणूक आसा त्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी आमचे बरोबर आसा भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. येवकार तुमकां. नमस्कार. फर्स्ट ऑफ ऑल सुरवातूच म्हणजे आय एम आस्किंग यू अबाउट बच बाय रोमियो लेन. खूब वायट जालें. दीस ऑल्सो एक्सपोज की निदर युअर गव्हर्मेंट हॅज अ कंट्रोल ऑन द एंटायर अफेअर नॉर पार्टी हॅज अ कंट्रोल ऑन द अफेअर. एक गजाल म्हटल्यार गजाल जाली ती वायट, ताजे बद्दल आमकांय दूख आसा. खंयचेच जीव आसात ते वायट जावचे न्ही, निस्पाप कोणाचे बळी वचचे न्ही. पण सरकारय खूब संवेदनशील आसा आनी म्हणून इमिजिएटली तातडीनच रोखडे ते कोण आसात तांकां सस्पेंडूय केले, ऑफिसर तातूंत कोण इनवॉल्व आसात ते. आनी त्याच बरोबर कल्प्रीट जे कोण आसात तांकां म्हणजे कठोरांतली कठोर शिक्षा जावपाक जाय जो प्रयत्नूय आसा आनी तांकां धरूनय बी हाडलें. म्हणजे इवन ते देश सोडून खंयच्या भागांत, जगाच्या खंयच्या भागांत सुद्दां गेले जाल्यार सुद्दां तांकां ट्रॅक करून हाडपाचें काम पोलीस यंत्रणा, होम डिपार्टमेंट आनी सरकारान केल्लें आसा. आनी म्हणून तांकां जेन्ना थायलंडान इतले पयस ते गेले, तांकां डिटेन केले थंयच्यान आनी थंयच्यान ते आतां बाकीचे ते कोडल फॉर्मेलिटीज आसा त्यो जावन मागीर ते स्वाधीन जातले. हे डॅमेज कंट्रोल जालो की बाबा डॅमेज जालें, नाव वी आर टेकिंग पूण डॅमेज जावची न्हय म्हणून जे गजाली आशिल्ल्यो. लेट अस गो बॅक बिफोर दी फायर. बिफोर द फायर नथींग वॉज गोईंग प्रॉपर. एक गजाल आसा की ह्या परत एकदां मुळा कडेन जर वचत जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजालीं भितर परत काँग्रेस जी आसा ताका हांव मुद्दामूच ब्लेम करतलो. मागीर क्वेश्चन मार्क करता की काँग्रेस कित्याक. तांणी रोयिल्लीं पाळां जीं आसा पळय न्ही ती थंयच्यान सुरू जाता. हो जो सॉल्ट पेन आसा ताजो तो मदलो जो तितलोच पोर्शन आसा तो सेटलमेंट कोणें केलो आनी केन्ना जालो ताणें एकदां चवकशी करात न्ही. रिजनल प्लॅनान कसो आयलो तो काँग्रेस टायमाचेर. सो लोक कशें आसा तेन्ना TCP मिनिस्टर एक गजाल आसा तेन्ना सगळें डिटेलान हांव वचचे पेक्षा आयचे घडयेक भितर ताजी चवकशी जी आतां जी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी त्याच बरोबर तांकां धरून हाडून तांचेर योग्य ती कारवाय करप हें खूब गरजेचें आसा की दुसऱ्याकय ताजी जरब लागपाक जाय की ह्यो चुको जे करतात त्यो चुको जावच्यो न्ही. परत ताजो जाग्याचो पळय पयलींचो ओनर आशिल्लो तोय गोंयकारच न्ही. परत गोंयकारानूच काडल्या आनी ती परत काडल्या आनी भायल्यान विकल्या. परत तो झोन चेंज करून घेतला. परत हें सगळें त्या काळान पळय जाल्लें आसा तें हळू ताजी कितें खुरुस्ती इल्लीशी आसा ती केदें व्हडलें रूप धारण करता तें आतां सगळ्यांक कळटा न्ही. पूण 13 वर्सांन तुमी ट्रीट करूना ती खरूच न्ही. केन्ना कळटा खुबशें तुका अचानक तूं बरो ना अचानक तुका तें भितर चालूच आसता. तुका ज्या दिसा अचानक चड दुखपाक लागता ओर कितें तरी जाता आनी तूं घुंवळेवन पडटा ओर समथींग इज हॅपनींग दॅट टायम ओन्ली तुका रियलायज जाता की तूं डॉक्टरा कडेन वता तें कळटा. सो मुळान हें सगळें पळय जाल्लें आसता तें मुळान सुरवातीचो प्रश्न कोणूच उलयना. आयज सोशल मिडिया आसा, प्रिंट मिडिया, आमची इलेक्ट्रॉनीक मिडिया फास्ट आसा, डिजिटल आसा. सो ताजेर कमेंट घाल आनी कितें घाल आनी पीपल आर ऑल्सो म्हणजे ग्रांटेड आसता कोण तरी ते कॅरी फॉरवर्ड करता आनी तातूंतच भितर एक तप आसा तुमी हांगा 12 वर्सां
म्हणजे तशें पळय एक फाटले पळय जितली पळय कर्म जाल्लीं आसा ती सगळीं खोदून काडप आनी तें काडप आनी तुजे कडेन ते प्रवाह तुजो सद्याचे म्हणजे ऑनगोईंग सगळें करतना तो नॉर्मली कोण वचना, खंयचोच ऑफिसर वचना किंवा खंयचेच मिनिस्ट्री वचना आनी खंयचेच तातूंत वचना आनी आयज पर्यंत इतिहास आसा. इन्सिडेंट घडचो न्ही आनी ते घडपा नाका जागून ज्यो कितें काळजी घेवपाक जाय न्ही त्यो काळजी घेवप गरजेच्यो आसात. Again, I'm sticking to the same question. कित्याक everyone is asking this question to you and your government की फाटल्या 13 वर्सांनी हे गजाली जेन्ना घडटाल्यो आनी जेन्ना भारतीय जनता पार्टी विथ डिफरन्स म्हणून आपूण हें केलो, लोकांनी तुमचेर विश्वास दवरलो, त्या विश्वासाक तुमी पात्र ठरोना जेन्ना ही गजाल जाली तेन्ना कळ्ळें की खुबश्यो गजाली तुमच्या लोकांक खबर आशिल्ल्यो पूण तेणी एक्शनूच घेवना. 2-4 गजाली हांव मुद्दामून मेन्शन करतां. तुवें मेन्शन करचें कोणाक खबर आशिल्ली. तूं आतां म्हाका सांग की फाल्यां एक खंयची तरी घडणूक घडटा तुमी दाखोवन दिया की ह्यो सगळ्यो बरोबर घडना म्हणून. जेन्ना तुका पेपर वर्क आसता न्हय तो पेपर वर्क कोणें केल्लो आसता, ऑफिसर्स लोक करतात. केन्ना केन्ना खुबशे मंत्र्यांक खुबशे आमदारांक कोणाक सुद्दां खबर नासता. ऑपोजिशन कोण उलयता तांकां सुद्दां आतां हांवें म्हटलो तो तांकां तरी कितले जाणांक खबर आसतलो, जाणें केलो ताकाच खबर आसतलो. नोबडी गोज इन डिटेल्स खंयचो हो पॉयंट तो पॉयंट. थंय ज्या वेळाचेर थंयचे स्थानीक लोक आसतात तांचे खातीर तो प्लॅन ओपन केल्लो आसता, तो व्हरून पंचायतीन मारतात किंवा तो ओडीपीचो जाल्लो तो लोकां खातीर ओपन करता. तेन्ना लोक थंय वचून पळयता अरे हें कित्याक हें केल्लें आसा. त्या वेळार ऑब्जेक्शन काडप आसता. हें सगळें पेपरार येता, सगळे लोकां कडेन पर्यंत पावता. ग्रामसभा आसता थंय ऑब्जेक्शन्स आसता, अनेक गोश्टी आसता. ज्या क्लबाक ऑब्जेक्शन केल्लें पण लोकांनी. पण ह्यो सगळ्यो पळय ज्यो आसात पळय न्ही त्यो गजाल्यो आतां सरकाराचें सांगता जाले नंतर सरकार कितलो फास्ट रिएक्ट करता तितलें तेंय गजाल गरजेची. पयर कोणें म्हाका एकट्यान म्हटलें की वास्कोचे डेकोरेटीक जाले नंतर आतांक सुद्दां लागून आशिल्लें म्हणजे कांयच कळनाशिल्लें. गोवा पोलीस आसतलें, होम डिपार्टमेंट आसतलें, खरेंच कौतुकी केलें लोकांनी वचून. त्याच बरोबर तांकां प्रशस्ती हेंय दिलें. दोनूय आसा. जर खंयची जर मॅटर जर जावना जाल्यार ताका खूब दूद दितात, पण बरें केल्या बरोबर शाबासकी दिता. सुतावयल्यान स्वर्ग म्हणटा तो तसो ती येदी व्हडली डेकोरेटी आसा ती थंय वचून ती ट्रॅक करून ती क्रॅक करून ती करप हेंय बी तितलेंच म्हत्वाचें. आनी म्हणून गोंय हें बदल्लां हें सगळेंच मान्य करता. डॅमेज इज डन. यू कॅनॉट की बाबा 25 हांव लोक अशें म्हणत ना. मेले, इट कूड हॅव बीन एवॉयडेड. हांव केन्नाच अशें म्हणूं ना की अशेंच जावपाक जाय म्हणून खंयच चुकून सुद्दां म्हणूना. कोणाचे सयरे आसात दायरे आसात आपआपले वायट जावचें न्ही. कायद्याच्या हातूंत भितर खूब जाणांक सुद्दां जे कोण उलयतात तांकां सुद्दां दिसलें जाल्यार वेवस्थीत कायदेशीर मार्गान ताका ऑब्जेक्शन आनी आसा. म्हणून तर केन्ना केन्नाय सरकार जेन्ना काही गजाली करना म्हणून केन्ना कळटा किंवा जायना ऑफिसरांक लागून कारण शेवटी ऑफिसर सुद्दां फिडींग दीत आसता. लक्षांत घे हें वाक्य. तेन्ना त्या सक्षम हातूंत भितर तेन्ना जें जायना म्हणजे त्या हातूंत भितर तेन्ना लोक रस्त्यार येतात आनी लोक मागीर ते मोर्चा धरणे आनी कितें करून म्हणजे मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसतना सुद्दां अनेक गजालीचेर रस्त्यार येवपाचें काम किंवा ती कामां हें करपाचें काम आमीच केलां. सरकारान म्हणजे कोण म्हणटा ते आमचे इलेक्टेड मेंबर्स केल्ले आसा. आयज जे कोण उलयतात तांचे हात फातरापणच आसा. तांणी खुबश्यो गजाली अश्यो करून कोणाक गड्डून त्या वेळा वयलें सरकार तांकां हें सरकार तें सरकार बदल फरक पडना. हो आयलो की तांचे बरोबर आसता, हो आयलो की तांचे बरोबर आसता. पण एक जी विचारधारा आसा जी भारतीय जनता पार्टीन दवरिल्ली आसा त्या विचारधारेनच आमी फुडें वतात. ना ना एक आय एम आस्किंग यू दीस क्वेश्चन नाव. फॉरगेट दॅट यू आर प्रदेशाध्यक्ष ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आय एम आस्किंग दीस क्वेश्चन टू दामू नायक जो गोंयकार आसा. तुका हें बरें वायट दिसूना की जे क्लब चलता ताजेर प्रोटेस्ट जाले सगळें जालें पुणून कांयच एक्शन जावना. तो मेरेन एक्शन जावना जो मेरेन 25 लोक आन्सर एज अ दामू नायक. आय डोंट वॉन्ट कित्याक बीजेपी म्हणून नॅचरली यू वील डिफेंड युअर गव्हर्मेंट. हांव दामू नायकी म्हणून उत्तर दिता आनी प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आसा. यू कांट प्रदेशाध्यक्ष तुका यू हॅव सम अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू डिफेंड युअर पार्टी. हय आनी काडूंकूच शकना. कारण ज्या दिसाच्यान तें पद घेतकीर ना आयज हांव प्रदेश अध्यक्ष ना आतां हांव दामू नायक आसा आनी आतां हांव प्रदेश अध्यक्ष आसा ही म्हजी भुमिका न्ही. ओके केन्नाच जावंक आन्सर शकना. मी दीस क्वेश्चन. म्हजें उत्तर हें आसा की एक बरें गोंय भांगराळें गोंय सुंदर गोंय जावचें. लोकांच्यो समस्या आसात. लोक प्रत्येक दिसा नवे नवे प्रॉब्लेम्स आसतात. लोकांच्या संवसारांनी आसतात आनी भौतीक आसतात. ह्या सगळ्या हातूंत सुटावे करपाक सरकार कार्यशील आसपाक जाय. सरकार कार्यशील आसा. तत्परतेनी हें सरकार काम करीत आसा. आनी ह्या सरकारान
जे ज्या जाग्याचेर काही गजाली घडल्यो त्या गजाली तत्परतेने कारवाई केल्ली आसा. गोंय ही भोगभूमी न्हय म्हण काल तुवें स्टेटमेंट केलो आनी आमी पळयता आतां थंय जी तरेच्यो गजाली चलता वेदर यू एडमीट ऑर डोंट एडमीट द फॅक्ट रिमेन्स की कोस्टल बेल्टान ज्यो भोगाच्यो गजाली चलता थंय नासताली ती रशियन हू वॉज नॉट इवन हॅविंग अ वॅलीड बिझनेस विजा टू परफॉर्म देर पासून ज्यो बाकीच्यो ड्रग्स आसूं प्रॉस्टिट्युशन आसूं ह्यो ज्यो गजाली चलता इन द नेम ऑफ टुरिजम भाजपाक सोबना अशें दिसना. तूं फेसबुकाचेर थोडे माणकुलें गोंय म्हणून आनी अशे खुबशे गोवा पन्ने गोवा ओल्ड हेरिटेज गोवा अशे 2-4 सायटी आसा. हांव दाखयता तुका त्यो पळय. आनी रायट फ्रॉम द बिगिनींग ज्या वेळाचेर पोर्तुगीज एरा हांगा आशिल्लो त्या वेळाचेर पासून गोंयचे कल्चरान भितर कशे भायले लोक म्हणजे ताका आमी हांगसरले लोक हिप्पी म्हणटाले. ते हिप्पी हांगा येताले कळंगूट आसतले वागातोर आसतले अनेक आमचे कातरां आसात हातूंत भितर कळ्ळें न्ही ते हातूंत भितर वागातोर या मागीर अशे अनेक जे आसात संदर्भ आसतले ते एक टुरिजमाचो सेंटर म्हूण आशिल्लो. आनी इल्लेशें हें सुंदर माणकुलें गोंय ते सगळे हांगा लिजर ऑर हांगा सुट्टी घालोवपाक येताले ते कालांतरान हळू हळू आतां लोक हांगा स्थायीक जावपाक लागले. आतांच वेल्यान जाल्यार तूं गुगल मार आनी चॅक कर लिबरेट जाल्लें गोंय तेन्ना गोवा दमन एंड दीव म्हण आशिल्लें. आतां मागीर दादरा नगर हवेली जालें आनी गोंय हांगाच उरलें. ताजी लोकसंख्या त्या वेळाचेर 5,87,000 आशिल्ली. 3.5 लाख वोटर्स आशिल्ले. बरोबर. हे आंकडे आतांची जनरेशन जे पळय वॉट्सॅपाचेर हाजेर ताजेर भरता तांणी कितें तेंय बीन रिफर करपाक जाय. आनी त्या गोंयान भितर 3.5 लाखाच्या वोटरा वयल्यान आज 11 लाख वोटराचेर पावल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टी गोंयान हालीं आयिल्ली आसा. हे सगळे हातूंत भितर प्लॅनिंगच्या प्रॉस्पेक्टिवान भितर आनी हातूंत भितर जेन्ना पळय विचार करता तेन्ना म्हणून हांव केन्नाय म्हणटा की कोणें दिल्लें आसा हें. देश स्वतंत्र जाल्यार 80 वर्सां जायत आयलीं आनी गोंय लिबरेट जावपाक गेल्यार 65 वर्सां जालीं. 65 वर्सां कोणें भारतीय जनता पार्टीन रूल केलां? झाड येदें व्हडलें वाडलां ताजेर बेनुल्ली चडल्यात आनी कितें म्हणटात कोंकणी भाशेन जर सामकें ते उलयलां तें कोणें भारतीय जनता पार्टीनच केलां. कारण तूं आयज सत्तेर आसा म्हणून ती जबाबदारी तुज्या खांद्यार आसा. त्या जबाबदारीच्या खांद्या वयल्यान तुका कोण तरी उलयतना तूं कितें करता काय म्हणून आतां विचारतलो. पण हें येदें व्हडलें हें करून दवरिल्लें आसा पयलींच्यान बरें आशिल्लें तर. आनी म्हणून तर लोकांच्या आधुनीक गरजा पुरोवपा खातीर हळू हळू त्या वेळाचेर जे ट्युरिस्ट वाडपाक लागले हॉटेल्स वाडलीं. ते करता करता होम स्टे वाडले किंवा सेंटरां वाडची पडलीं. तश्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवच्यो पडल्यो. एक वटेच्यान आमचेच इकॉनॉमिस्ट आनी व्हडले इंटलेक्च्युअल विचारता की गोंय कितले पर्यंत सॅच्युरेट जावपाक लागला हो एक पॉयंट आसा. मायनींग कितले पर्यंत उरतलें आनी फुडले एक आनी 10 वर्सां पर्यंत उरतलें कदाचित तें मागीर कांय मेळचेंच ना. माती गेली भितर पोन्ना मागीर कितें. आनी म्हणून गोंयचे दुसरो इन्कमूच ना. गोंयान प्रोडक्शनूय कांय ना. अनेक प्रश्न आसा डिबेटीचे विशय वेगवेगळे. म्हणून गोंय ही सांस्कृतीक भूंय करपाचो प्रयत्न हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार करता. ते दिसना कांयच अटेम्प्ट. प्रत्येक गजाल कशी आसा दोनी कॉन्फरन्सीनी दिसता. दिसना कित्याक हांगासरले खंयचे देवळांचे पुनर हें आसत किंवा व्हडले गोंयचे व्हडले हें आसत सरकार तातूंत भितर 300 कोटी गोंयचे साहेबा खातीर स्पेंड करता आसत किंवा खंयचे तरी मंदिराचे एकत्र हें आसतले ते व्हडले उत्सव आसतले किंवा हें सगळें कितें तर हें सांस्कृतीक हाजे कडेन वचना जाल्यार कित्या कडेन वता. मेन रूट कॉज आसा पळय न्ही ताका ते सांग न्ही. आनी हळू हळू मागीर वतलें न्ही तें. कशें आसा हळू हळू तें काबार जातलें न्ही. हे भारतीय जनता पार्टीन तयार करूं नाशिल्लें की हिप्पी कल्चर भारतीय जनता पार्टीन तयार करूंकच नाशिल्लें न्ही. हिप्पी कल्चर वॉज नॉट दॅट बॅड. हांव तशें म्हणना कल्चर म्हणटा थंय इट इज मच बॅड. हळू हळू शब्द भोग पळय वाद आनी म्हणजे डिबेट आसा जाल्यार तुवें आत्तां म्हटल्यार आमी म्हटलां भोगभुमी न्ही म्हणून तें कित्याक लागून येताले तर भोग न्ही तर तो. तें कल्चर म्हणजे कितें तर तोकडे मुकडे कपडे घालून लोकांक दिसपाक लागलें की आवो जावो गोंय तुमारा म्हणून गोंयांत कितेंय चलता मागीर तें कित्याक दिसता तें काडपाचो प्रयत्न करता न्ही. म्हणून हळू हळू जेन्ना सांस्कृतीक भुमी तयार जाता समजा एक देवळाच्या जे वातावरणान भितर तूं बिकनींग कितें घालून कल्चर घालून देवळा कडेन वतलो ना हळू हळू तुजे भितर तो हें सुरू जाता न्ही रिफॉर्म. आरे आपण एक वेगळे वातावरणान आसा आपण एक वेगळे संस्कृतीन आसा.
हें सगळें जावपाक आनी एक 5 वर्सां 10 वर्सां वतलीं आनी तातूंत तिमी मात्र यू शंका ना. गो तूं वता केन्ना यू गो दीस कलंगूट बागा बेल्ट हांव केन्नाच वचूं ना. सांजचो म्हजो रातचो प्रश्नच येना. नाही आमचे ना पार्ट खरेंच ऑफ ना. गोवा न्हू देयर नथिंग पार्ट ऑफ रॉंग गोवा म्हटल्यार सुद्दां इट्स नथींग रॉंग इन दॅट. बीजे आतांचे खुबशे प्रदेशाध्यक्षान तोय प्रदेश येता तुज्या हय, तो येताच म्हजे कडले. सो पण ताजे ते थोडे मागीर कितें आसता की पोपट आसत ते मागीर उलयतले कितें की हो पळय हो रातचो हातून भोंवतात म्हणून. एक्चुली बट गोईंग टू नायट क्लब इज नॉट बॅड न्ही हांव तेंच सांगता न्ही तुका. इट इज नॉट बॅड. अनलेस अँड अंटील यू डोंट कंज्यूम बारान ड्रग्स देर किंवा हांव कोणाक हांव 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 खंयचे तरी बारान गेलो जेवपाक गेलो थंय भायर बोर्ड आसा बार एंड रेस्टॉरंट डजंट मीन की हांव कॉप पिता. मारता म्हणून. कोणेंय सांगचें म्हणजे कोणे तरी काल म्हटलें की हँगओवर जाल्लो राती मारिल्ले ते ताका खबर ना दिसता हांव केन्नाच हात लायना म्हणून. म्हणजे गजाली पयलीं जाणून घेवपाक जाय आसता आनी मागीर उलोवपाक जाय आसता. सो माय क्वेश्चन अगेन कम्स बॅक टू मायकल लोबो जो तुमचो एक गजाल BJP सांगता आसा. सरकार ताजेर इन्क्वायरी करता जो कोण जो कल्प्रीट आसा ताका गजा आड घालता गेले वतले योग्य ती कारवाई करता गेली वतली आनी थंय जे कितें इलिगलिटीज आसा त्यो मुळा साकून उपटोवपा खातीर सरकार प्रयत्नशील आसा. ओके नाव कमिंग बॅक टू नाव जिल्हा पंचायत इलेक्शन सगळ्यांची नदर ताजेर आसा. एक म्हणजे खुबशे जाण म्हणटा की सध्या भारतीय जनता पक्ष हो पोन्नो भारतीय जनता पक्ष नो भारतीय जनता पक्ष असो जाल्लो आसा आनी दामून टिकेट दिता आसतना ते बॅलन्स आवट करतना खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जाल्लें आसा की ना पोन्न्याक दिवना नव्याक दिला पोन्न्या अशें कितें कितें जाल्लें आसा. हाव डिफिकल्ट वॉज इट फॉर यू? एक व्हडलोसो तसो डिफिकल्टी आसना कारण जे हळू हळू जे पार्टीन आयिल्ले आसा ते हळू हळू पार्टीक भितर भितर रुजूंक लागिल्ले आसात आनी असो कांयच पोन्नो आनी नवो कांयच वाद ना. म्हटलें जाल्यार कोण तरी सिनियर आनी आतांचे कारण ते जनरेशन गॅप आसताच. ना थोडे सिनियर म्हणजे जाणटेच लोक मागीर पयलीं काँग्रेसींतल्यान आतां जाणटे लोक बीजेपीन आसा. न्ही इट इज नॉट जनरेशन गॅप. तशें न्ही वयाचे फरक ना तातूंत. वयाचे फरक म्हणना आमचे खुबशे पन्ने लोक आशिल्ले तांकांय बीन परत मुख्य प्रवाहाक हाडपाक लागून आमचो प्रयत्न आसता. ताजें कारण कितें आसा कोणाक लागून वायट न्ही तें. नवीन कमिटी जाली की ऑटोमॅटिकली पयलींची कमिटी आसा ताका कितें तरी दुसरें काम आसपाक जाय आनी तांकां दुसरें काम म्हटल्यार समजा एक अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर आसा जो एक 5 वर्सां काम करता आनी मागीर जर अचानक जर आमी म्हटलें की एक केंद्रांतल्यान आमकां सांगलें की थंय एज घालात आतां की फुडले चिंतात नेक्स्ट चिंतात 2047 पर्यंत चिंतात जाल्यार आयज जो एक 35 वर्साचो एक समजा भुरगो तरूण भुरगो जर तूं अध्यक्ष केलो युवा मोर्चाचो किंवा कित्याचो जाल्यार ऑटोमॅटिकली थंय पयलीं जो कोण आशिल्लो वया परत खरेंच बरो काम करतालो आनी तो पक्षा खातीर सामको जीव तोड मेहनत करतालो ताका केन्ना केन्ना त्या ह्या क्लॉजाक लागून खंय तरी मागीर सायडीन दवरचें हांगा तो प्रश्न हांगा ना भायल्यान ना हांव त्याच खातीर म्हणटकीर तो येतकीर ऑटोमॅटिकली हो मातसो ताका पद नाशिल्ले कारणान आतां खंयचें कारण आपयतना तूं एक्झिक्युटीव बॉडीज आपयतना तो प्रत्येक कडेन तर मिटींग आसा म्हणून यो तुमी 200 लोक येयात म्हणून ती सभा मिटींग आसा तें मंडळ आसता तें आपयतात. सो ऑटोमॅटिकली ताका दुसरें पद मेळसर तो ताका दिसता आपूण सुटलो काय ना. भारतीय जनता पार्टीचो एकदां तूं कार्यकर्तो जाल्यार तो लायफ लॉंग कार्यकर्तो तो अनलेस एंड अनटील तो स्विच ओवर जायना आनी दुसरे कडेन वचना. जसो स्वयंसेवक हो स्वयंसेवकूच आसता आजन्म मरसर तसो भारतीय जनता कार्यकर्तो त्या निश्ठेन भितर काम करता. आमच्या विचारधारा पटली किंवा काही हातून भितर जर पक्षान प्रवेश केलो की नवीन कोण तरी आयला तांकां हें सगळें रुळपाक थोडे दीस वता थोडे म्हयने वता थोड्या वर्सां वता. पण हळू हळू तांचे जे पळय कार्यकर्ते आसात तेय बीन त्या मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान त्यो बैठको ती सत्रां ती वेगवेगळे प्रकारचे कार्यक्रम हातूंतल्यान ताकाय लक्षांत येता की दीस इज अ पार्टी विथ अ डिफरन्स आनी आपुणूय भितर हळू हळू घुळपाक लागता आनी ताकाय तें कळटा वेळेचें बंधन आसतलें किंवा कार्यक्रमाचें नियोजन आसतलें आनी म्हणून ही पार्टी हळू तळागाळान जाता. एकमेव पार्टी अशी आसा की 5 वर्सां कितें नाल्यार कितें काम घेवन लोकांच्या दारान वता. पूण बीजेपीचें आनी एक जाल्लें आसा आज समज हांव कॅन्डिडेट आसा बीजेपीचो हांव काँग्रेसी अगेन्स्ट झगडटा सामकें अशी झगडी जाता एसेंब्ली टायमार की दुस्मानकाय जाता हांव पडटा काँग्रेसवालो जिखून येता तो म्हाज्या पक्षान येता. सो हांवें तेजे कडेन ओगीच झगडी आनी झुजां मारून जाल्लेली आसता. पण तशें बीन काही गजाली तश्यो बी आसनात. केन्ना केन्नाय केंद्रान आशिल्लें आमचें सत्ता आनी स्थानिकान हांगा आसपाक सत्ता ताजो लाभ घेवपाक लागून कोण तरी तांचेच कार्यकर्ते केन्ना केन्ना तांकां फोर्स करता की तूं वच
हे सत्तेच्या पक्षान BJP बरोबर वचून काम करून घे. कित्याक काय विचारलें जाल्यार ताचें उत्तर हें आसता की आपल्याक उदरगत करपाक जाय. BJP म्हटल्यार विकास, BJP म्हटल्यार स्वप्नां एंड डेवलपमेंट आनी ती साकार करप. म्हणजे सांगलें कितें तरी आनी करूं ना अशें केन्नाच जावं ना. आनी म्हणून मागीर तोय बीन त्या उदरगतीच्या गाडयेन बसपाक लागून त्या पक्षान भितर आमच्या पक्षान भितर सहभागी जाता. ताका तूं थांबोवंक शकना, कारण शेवटी अल्टिमेटली ताजेय ध्येय विरोधकान आसा ताजेय ध्येय किंवा सत्तेन आसा ताजेय ध्येय विकासूच आसता न्ही. आनी म्हणून लोकांक त्या वेळाचेर दिसता हो सरकार आयज आसा त्या सरकारान खंयच्या विरोधकाचें काम करूं ना तें सांग. मागीर ते येता कित्याक तर पूण पक्षान? तांकां दिसता की आनीकय भितर येवचें आनी चड मोठी म्हणजे काम करपा खातीर. तुमी इक्वली काम केलां. सगळ्यांक इक्वली काम केलां. फातोड्डेचो आमदार म्हणटा आपल्या फातोड्ड्या सगळ्यात बरे रस्ते आसा. हं. फाटले 13 वर्सां सरकार तुमचें आसा. सो तुमी इक्वली काम केलां अशें जालें. सो यू नीड नॉट इवन कम एंड जॉयन BJP. ज्या वेळाचेर ताका दिसलें की भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाक जाय ताणें भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट केल्लोय आसा आनी ताणें आपली सगळीं कामांय करून घेतल्या. त्या दिसा पासून आतांय पर्यंत कामां केल्या. भारतीय जनता पार्टीन ताका ह्या सरकारान ताका केन्नाच दुजाभाव करूं ना. ओपोजिशनान जर एबल मनीस असल्यार कामां करून घेवपाक शकता. ताका रुलिंगान वचपाची गरज ना. दोन गजाली आसा. कामां करून घेवपाची धाक आनी ताक तशें आसना तें. रस्त्याची कामां जीं आसतात पळय म्हणटात न्ही, फातोर्डा हो मदीं पडटा सारको मद्दी सेंटर. ज्यो म्हणजे तो सावथाचें इकॉनॉमीक सेंटर आनी त्या सेंटरांत भितर दो इट इज अ पार्ट ऑफ अ मडगांव ताका फातोर्डा नांव दिवं एज अ कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून इट इज अ मडगांव. आनी थंय चारय वटेच्यान येतगीर उदरगत ही सहज भितर जावचीच पडटा, करचीच पडटा. मोदी आयलो जाल्यारय रस्ते जातात, लुसोफेनिया गेम जाता जाल्यारय रस्ते जातात. आनी सगळ्यांत जर धाकटी कॉन्स्टिट्युएन्सी इन ह्या एरिया जर खंयची जर म्हणत जाल्यार ती ओन्ली एंड ओन्ली फातोर्डा. तिजो रेडियस हो 3 किलोमिटराच्या भायर ना. म्हणजे कलेक्टरेट बिल्डिंगे कडल्यान नवे कलेक्टरेट बिल्डिंगे कडल्यान सुरवात जाता आनी ओल्ड ऑस्पिशियो हॉस्पिटला कडेन सोंपता. मागीर विचार कर, लोकांक खूब जाणांक खबर ना. ह्या माध्यमांतल्यान तरी लोकांक कळटलें कितें ती. आनी बट इट इज युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. हय डेफिनेटली सनसड्या वयल्यान सुरू जाता आनी होली स्पिरिटा कडेन सोंपता. सो म्हाका बेसीक प्रश्न आशिल्लो की जर विरोधान रावनूय कामां जाता ते कशेंय जावं, मे बी म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंटरान आसा म्हणून जावं किंवा म्हाजें बरेंपण आसा म्हणून जावं, जाल्यार तुमी परत परत तांकां घेता कित्याक काय म्हणून जायना. लोकांक जाता कशें की BJP वाले जे झगडटा पळय ते मागीर इलेक्शन टायमार झगडटा, मागीर पळयत जाल्यार सगळे तेच हांगा आसता. राजकीय हातूंत भितर स्थिरता ही म्हणजे तितलीच गरजेची आसता. एक स्थिर सरकार आसा तें वेवस्थीतपणे एक लाँग डेवलॉपमेंटाचो प्लॅन लोकां मुखार दवरूंक शकना. हे फाटल्या फावटी जालें. ह्या फावटी तुमकां जाय आनी स्थिर जालें न्ही. 30 जाण जाले. स्थिरता हीच म्हत्वाची न्ही. सो नेक्स्ट इलेक्शनाकूय बी अशेंच जातलें. इफ यू फॉल शॉर्ट यू विल टेक. एक आसा की तांकां प्रत्येकाक विचार करपाची शैली वेगळी आसता. कारण केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी मोठ्या प्रमाणान निधी जो आसा तो सकयल स्तरांत पर्यंत हाडलो. आज नितीन गडकरीच्या खात्यांतल्यान जितले पर्यंत रस्ते पूल आनी हें सगळें पळय जाल्लें आसा तें जर पळयलें जाल्यार आमकां गोंयान इनकम कांय ना. गोंयान रेवेन्यू खंयचो आसा? मायनिंगूय बंद जाल्लें आसा. गोंय एक उरलो तो सेकंड म्हणटा तो ट्युरिजम. प्रोडक्शन कितें आसा? कांयच ना. आनी कितें गोवोरमेंटा कडल्यान सेंट्रल गोवोरमेंटा कडल्यान जो टॅक्साच्या स्वरुपान मेळटा पळय न्ही तो पयसो, बाकी कितें. सो अशा वेळाचेर केंद्र सरकारान जितले पळय आमकां पळय पयशे दिल्या ते काँग्रेसीन आज जन्म आमकां दिवना इतले. ती सगळी टोटल करा तांचे 65 वर्साच्या हातून भितर गोंयांक कितलो हें दिलो तो. आनी एक भारतीय जनता पार्टी आसतना इतलो म्हणजे तेन्ना मायनींग चालू आसतना आनी हांगा मायनींग बंद आसतना. म्हजो क्वेश्चन वेगळो आशिल्लो. म्हजो क्वेश्चन की हें चलतलेंच तुमचे फ्युचरान की बाबा दुसऱ्यांक घेवप इन स्टेबिलिटीच्या नांवान काय म्हणून? अजिबात ना, अजिबात ना. लोकांकय बीन विचार केन्ना 27 आनी लोकांनी बी केन्ना कार्यकर्त्यांनी बी केन्ना विचार करपाक जाय. केन्ना प्रश्न आसा. आमचेच कार्यकर्ते आमचेच लोक आसतात ते केन्ना आमच्याच लोकांक घरा बसयतात न्ही. मागीर आमकां कितें जाता 17-18 जेन्ना येता तेन्ना प्रमुख पार्टी आसता मेन म्हणजे जाचे चड आसता ते 18 आनी मागीर 22 जावंक जाय, 4 लोक जाय. सो ऑटोमॅटिकली 4-5 आसात ते ताका सपोर्ट घेवचोच पडटा कोणाचो.
केन्ना केन्ना ते सपोर्ट दिता केन्ना भितर येतात. हाजो इतलेंच की ती स्थिरता आसची म्हणून त्या खातीर लोकांनी बीन पूर्ण भोवमतान दिवंक जाय. पूर्ण भोवमतान म्हणल्यार कितें, एक 20 कांठार 20 न्ही, दिता जाल्यार प्रचंड प्रमाणात दिवंक जाय. 26, 27, 30 दिवंक जाय. सो ताका स्थिरतेन काम करूंक मेळपाक जाय. बरे म्हणजे हांव अशें म्हणना की खंयचो मनीस वायट आनी खंयचो हें, पण त्या वेळाचेर सुद्दां पक्षनिश्ठ आशिल्ल्या लोकांक घरा बसयनात तर आमचेच कार्यकर्ते केन्ना केन्ना तांकां एक जी अपेक्षा आसता त्या अपेक्षे प्रमाणे कांय केन्ना जावना म्हणून कितले जाण आसतले. आमी आमचेच जर नांवां जर घेतलीं जे अजुनूय पक्षा कडेन एकनिश्ठ आसा, काम करता, अशे कितले लोक आसा. एक MGP विशयी आतां लास्ट सेगमेंटान MGP विशयी तुमकां राग येना की 22 जेन्ना तुमी पळयलें की तुमकां खूब राग येवपाक जाय आशिल्लो. 22 आमी पळयलें की MGP TMC बरोबर उबी रावताली, BJPक कितें कितें म्हणटाली. तुकाय कितें कितें म्हणिल्लें आसा, भाजपाकूय कितें कितें म्हणिल्लें आसा. सद्या तुमी दोगी जाण एकठांय आसा. 22 दिगंबर कामत जो काँग्रेसीचो CM कॅन्डिडेट फेस आशिल्लो आनी जो BJPक कितें कितें म्हणटाले तोय तुजे बरोबर आसा. लेट इट बी. आतां बिकॉज ऑफ स्टेबिलिटी यू आर टॉकिंग अबाउट दिगंबर कामत. MGP हॅज बिकम युअर कंपल्शन अशें दिसपाक लागलां. तांचे शिवाय तुमचें जायना. राजकारण खंयच्या वेळार कशें बदलता हें त्या वेळाचेर त्या प्राप्त परिस्थितीचेरच आसता. म्हाका कितलेंय बरें खूब गजाल बरी दिसली जाल्यार सुद्दां काही घटनाक लागून त्या वेळाचेरचें कॅल्क्युलेशन हें त्या वेळाचेर करचें पडटा. मनीस खूब बरें आसा आनी मनीस खूब सक्षम आसा हाजेर राजकारण चलत ना. राजकारण ही नंबर गेम. आनी नंबर गेम ही कशी आसता की कोण स्प्लिटर, कोण हें आसता ताचेरय तितलेच गरज आसता. मगो पक्ष खरें म्हटल्यार आनी भारतीय जनता पार्टीची विचारधारा एक, आनी त्या विचारधारेनच बरोबर वचून जर गेले जाल्यार आमी पूर्ण भोवमतान येवपाक शकता. नाजाल्यार एक 5% मतां, 10% मतां तांणी काडप आनी काडप. सामान्य खुबशे लोकांक हें एक्च्युअल गणीत आसता तें कळना. आयज 10% मतांचो शेअर घेवन पक्ष खूब नवीन पक्ष येतात, फाटले पक्ष आसा आनी म्हणजे राजकीय सगळी घडी आसा ती बिगडोवन उडयतात. हें सगळें घेवन कोण बसता? कोणाक लोकांक पडून वचून नासता. तो कितें सांगता काय म्हणून वयतले ते कितें पर्संटेज उलयता कितें काय म्हणून लोकांक कितें सांगलें कितें, पावयलें कितें, मत मारलें कितें, विशय सोंपलो. सो प्रत्येक जाण आपल्या अस्तित्वाक झगडटा. ज्याच्या पक्षाक 1.84 म्हणजे 2% सुद्दां मतां पडूना तो सुद्दां गोंयचो आपूण सर्वे सर्वा किंग जावपाक सोदता. आनी ज्याच्या पक्षा कडेन 10% मतां आसता, 20% मतां आसता, तांकां खरें म्हळ्यार तांच्यांनी ते आवाज काडून आसता ते खरे लोकांचे प्रतिनिधी. म्हणजे तांकां इतल्या लोकांनी तांकां हें केल्लो आसा. आनी म्हणून लोकांनी हें करतना सुद्दां विचार करतना पक्षाची विचारधारा खंयचो पक्ष आतां पर्यंत लोकांच्या स्वप्नाक पाविल्लो आसा, लोकांच्या अपेक्षा पूर्ण केल्ल्यो आसा, तो ती गोश्ट पळोवंक जाय. MGP इज कंपल्शन फॉर यू. राजकीय परत भाशेन जर सांगत जाल्यार सुद्दां आमकां खंयचेंच म्हणजे तें हें ना, ताजेर कसलो पूर्वग्रह दूशीत कसलोच ना पण ती गरज तुमची काय म्हणटा. राजकीय गणितान भितर ती जर गरज अशें न म्हणटा की बरोबर जर वचत जाल्यार तांकांय फायदो आनी आमकांय फायदो. तांकां तुमची गरज काय तुमकां तांची गरज. परत एकदां सांगलें न्ही, राजकीय हातूंत भितर दोगांयनी जर हातांत हात घालून घेतलो कारण आमची विचारधारा एक आसा. MGP मर्जूच कित्याक करून घेना तुमी. चला विचारधारा एक हरशीं ते म्हणटा तांणी तें एका करपाक जाय बरोबरूच न्ही. आसता. तुमी केन्ना गव्हर्नमेंट केल्यार ते आसता. ती तांणी करपाक ऑफर जाय न्ही. दिल्या यू टोल्ड देम ती तांणी करपाक जाय. पक्षाच्या पक्षश्रेश्ठी आसा हाजेर योग्य तो निर्णय घेतले. तुमी दिला नाव युआर पक्षश्रेश्ठी. आय एम टॉकिंग टू पक्षश्रेष्ठी. सगळ्यो गजाली हांव दामूच्या कारकिर्दीन MGP मर्ज जाली अशें सगळ्यो गजाली इतिहासान वतले. पत्रकार परिशद किंवा टॉक इंटरव्यू आनी ह्याच्या माध्यमांतल्यान पक्षाची ध्येय धोरणां आनी फुडली रणनिती उगडी करूंकय शकना. ना सांग ब्रेकिंग जातली इफ यू से की येस MGP शूड मर्ज. तांणी तशें पळोवपाक गेल्यार तांणी मर्ज करूंक जाय. हें म्हजी मत आसा. पक्षाध्यक्ष म्हणून तांणी मर्ज करूंक जाय आनी ह्या विचारधारेंतल्या ती सेम आसा तातूंत तांणी फुडें वचूंक जाय. सो एक पक्ष म्हणून फुडें वचपाचो. एक पक्ष भारतीय जनता पक्षान MGP येवपाची. बरोबर सामकें. कारण लोकांची खूब लोकांची तशीच इच्छा आसा. यू विल पुट अ फूट फॉरवर्ड विथ दॅट की बाबा प्रपोजल घेवन वतले किंवा तांचे कडेन उलोवणी सुरू करतले.
एक गजाल सांगली हांवें, दोनी पक्षाच्या हातून भितर विचारधारेक समानता आसा. हम्म. ते स्थानीक पक्ष म्हणून आपले स्थानीक हें दवरुपा खातीर, आयडेंटिटी दवरुपा खातीर कार्यरत आसा. आनी आमचो जसो नॅशनल पार्टी आसा, आमची प्रादेशीक पक्ष न्ही, आमचो राष्ट्रीय पक्ष, त्या राष्ट्रीय पक्षाची ध्येय धोरणां म्हणजे केंद्र मार्फत आनी वेवस्थीत पर्यंत आसात. सो अशा हातून भितर दोगांयचें मनमेलन जावप हें खूब गरजेचें. आतां सामंजस हाजेर भुमिकेचेर आमी एकठांय जातात हें सगळें बरोबर आसा. पण हें आमी जें म्हणटात, जी म्हजी इच्छा आसा, पण ती इच्छा तशी जावप हें तितलें शक्य ना. कारण मोगोचे अजुनूय खुबशे शिलेदार आसा आनी तांच्यांनी तो मोगो पक्ष अजुनूय फक्त नांवा पुरतो काय अशें ना, पण कसोय जावं, पण तांणी तो जिवंत दवरिल्लो आसा. तो स्वता खातीर आसूं किंवा तो मागीर हाजे खातीर आसूं. पण एक ती भाऊसाहेब बांदोडकराची आयडेंटिटी म्हणून त्या वेळाचेर पासून आतां पर्यंत ती आसाय बीन. ताका तांणी म्हणजे आमी काय मुद्दमून खंय खोट लावपाचे प्रयत्न केन्नाय करूं ना. पण आमी बरोबर वचपाक जाय हें म्हजें विजन. बरोबर किंवा एकठांय येवपाक जाय. एकठांय येवपाक जाय. लास्ट क्वेश्चन आमकां विसरपा नाका म्हणून, म्हणजे बिफोर आय फॉरगेट, आमी गोविंद गावडे कडेन गेले तेन्ना वी रियलायज की जे भाजपाच्या विरुद्ध उबे राविल्ले आसता इंडिपेंडंट, तांकां MGPचोच फाटलो सपोर्ट आसता. म्हणजे आमी ते फोटोय पळयले, जे MGP वाले आसा पळय ते इंडिपेंडंटा बरोबर उबे आसा. हांव श्रमेश भोसले भाजपाचो उलयतां आनी आय फॉरगॉट हिज नेम, तो हांगा आसा बेतकी खांडोळा. काल आमची पत्रकार परिशद जाल्या आनी पूर्ण हातून आमी म्हणजे दीपक ढवळीकर आशिल्लो, हांव आशिल्लो, सिद्धार्थ कुंकळकर आमच्या पक्षाच्या वतीन आनी तांचो सेक्रेटरी अनंत, आमी पत्रकार परिशदेनी आमी जाहीर केले युती. तो पर्यंत जाहीर म्हणजे पयलीं जाल्लीच, पण ऑफिशियली बाबा ज्या कालच्यान सगळो प्रचार आसा तो सुरू जालो. हांव स्वता काल प्रेवळ गेल्लो. त्याच बरोबर तेय आतां तो भोंवपाक लागले आसा आनी तें फाटलें पळय जें कितें आशिल्लें तो संभ्रमाचें कितें वातावरण तें आतां ना. आनी तांकांय बी कार्यकर्त्यांक तांच्यांनी फोनाफोनी करून सांगलें की भाजपा मोगू हें युतीच्या माध्यमांतल्यान आमी हें निवडणूक लडयता. आमी 40 उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे दिले, 3 उमेदवार तांकां आमी युतीचे सीट दिली आनी एकूण 43 हे युतीचे हें आसा आनी 7 जाग्यांनी इंडिपेंडंटाक आमी सपोर्ट दिवपाचें आमी थारायल्लें आसा. आनी अशें करून 50 जे जिल्हा पंचायतीचे सेगमेंट आसा ते 50 सेगमेंटांत. सो इस बार जिला पंचायत में कितने पार? दोनी जिल्हा पंचायती म्हणजे उत्तर आनी दक्षिण हे पूर्ण बहुमतान भारतीय जनता पार्टीच स्थापन करतली. हें अंडरलायन. कितले फिगर्स बी तशे? फिगर्स म्हणजे आमी इतली बरी कामगिरी करतली की तुका परत मागीर म्हजे कडेन येवन आमी बसले तेन्ना मागीर हांव वेवस्थीत सांगता. कारण लोकांच्या हातून भितर मनान भितर काळजान भितर भारतीय जनता पार्टी आसा. आनी ज्यो माननीय नरेंद्र मोदीन केल्ले उजवणी आसतल्यो आनी मनोहर पर्रीकरान ज्यो पासून सुरू केल्ल्यो पासून आतांचे डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा पर्यंत चलता ह्यो सगळ्यो गजाली आसात त्यो लोकांक सकयल पर्यंत पर्कुलेट जाल्ले आसा. मतदार जो आसा जिल्हा पंचायतीन आसा हो तसो रुरल भागांतलो आसा. कश्टाळू लोक तो, गरीब लोक तो आनी सकाळीं कामाक वचून सांजचो घरा येवपी आनी जेन्ना फाट मातशी जमनीक तेकयतात त्या वेळाचेर तांचे आपल्या फुडाराचे भुरग्यांचे सगळ्यांचे भविश्य चिंतपी तांकां खबर आसा की कोण आमकां कितें दिलें. ह्या बाकीच्यांनी सगळ्यांनी कितली वल्गना केली पण दारान कोणें एक नवो फुकी दमडी सुद्दां केन्ना कोणाक हातीक लायली ना कसले येवजणेच्या मार्फत. पण बरोबर गोंयान ज्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकराचें 24 ऑक्टोबर 2000 सरकार स्थापन जालें आनी पयली दयानंद सामाजीक सुरक्षेच्या निमतान जी उदरगतीची स्किमी हळू सुरू जावपाक लागल्यो, मागीर त्यो लाडली, मेघरा आधार, मागीर खूब नांवां, किंवा माननीय नरेंद्र मोदीचे हर घर शौचालय, मागीर हर घर नल, हर घर जल, मागीर खंयचे उज्वला, मागीर खंयचे अश्यो ज्यो अनेक योजना किंवा विवो आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान कितलोसो फंड किंवा म्हणजे हांव सांगपाक गेल्यार जे गांथन खूब लांब आसा. हें घरान पावलें. शिक्षणाची गंगाय पावली. लॅपटॉप खंयचे आनी कितें फ्री एज्युकेशन लोन आनी कितें मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप योजना आनी म्हणजे नांवां घेतलें जाल्यार आज पर्यंत म्हाका दिसता 200 तरी स्किमी ह्या त्या माध्यमांतल्यान SC OBC खातीर हें, ST खातीर प्रावधान आनी तांचे खातीर हें अज्यो अनेक गजाल्यो म्हणजे म्हाका दिसता की
माननीय नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी प्रत्येकाच्या घरान म्हणजे शब्दशा रांचेकुडी कडेन पर्यंत इतलो पाविल्लो आसा. तांकांय खबर आसा की गोंय स्वतंत्र जाल्यार 65 वर्सां जातना काँग्रेसीन राज्य केलें, इतर पक्षांनी राज्य केलें. येवजण्यो कोणें घराचे चुली कडेन पर्यंत पावोवना. पावयल्यो त्यो फक्त भारतीय जनता पार्टीन अंतर्गत म्हणजे इंटरनल घरान सुद्दां आनी भायर सुद्दां म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, खंयचे आयुश हॉस्पिटल, खंयचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, हेल्थ क्षेत्रांतल्यान व्हडले अटल सेतू, 4 लेन्स, फ्लायओवर्स, मागीर तुगेले खंयचे पॉन्ड्स, मागीर खंयचे आनी कितें ग्रावंड्स म्हणजे फुटसाल्स आनी कितें वेगवेगळे. इट इज ओन्ली एंड ओन्ली वीथ द हेल्प ऑफ भाजपा एंड भाजप्पा ओन्ली. ओके, देव बरें करूं. तूं वेळ दिला म्हणून. हालीं तुमचें शेड्यूल टायट आसता बिकॉज या कॅम्पेनिंग फॉर जिल्हा पंचायत. हे आशिल्ले दामू नायक, प्रदेशाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी. ते म्हणटा हे फावटी दोनी उत्तर आनी दक्षिण जिल्हा पंचायतींनी भारतीय जनता पक्षाची जी युती आसा मोग आनी भाजपा ते मेळून एब्सोल्यूट मेजॉरिटी जिखतले. एज फार एज बच इज कन्सर्न, ही सेज दॅट इट इज अ पायलअप. जे पयलीं पासून सुरू आशिल्लें ते पायलअप जावन जावन सद्या हेजेर जाल्लें आसा. आनी गोंय जी म्हणटा ते भोग भुमी आसा ती म्हणजे जे तरेन प्रोजेक्ट करता ते प्रोजेक्शन रिवर्स करपा खातीर सरकार पावलां उबारता. दीस इज अ टेक अवे फ्रॉम हीज इंटरव्यू. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.